Concerns over law and order in Goa are mounting yet again after the body of a woman was found under suspicious circumstances in North Goa. The body was discovered behind a church at Bandarwada in Bicholim, triggering panic in the area. Police have detained one person for questioning as forensic teams continue investigations at the site. Our reporter Mahesh Govekar has more on this. शुक्रारा सकाळी दिवचल पुलिसांक जी दिवचलची जी चर्च आसा त्याच्या फाटल्यान जी गली आसा बारीक रस्तो थंय एका बायलेची कूड सापडली. तिची कूड जी आसा ती एका गाडयेन आशिल्ली अशी माहिती मेळ्ळ्या. तिची पिराय सादारण 55 वर्सां अशी माहिती मेळिल्ली आसा आनी ती माटणे जे महाराष्ट्रीयन गांव आसा थंयची आसा अशें कळ्ळां. ती कितकीशीं वर्सां अशीच दिवचले रावताली आनी आयज सकाळी तिची कूड जी आसा ती संशयीत रित्या एका गाडयेन सापडली. तिच्या बरोबर एकटो दादलो आशिल्लो तेका सद्या संशया वयल्यान दिवचल पुलिसांनी डिटेन केल्लो आसा आनी त्या बायलेचें जें नांव आसा तें लक्ष्मी गांवकर अशें आसा अशें कळिल्लें आसा. सादारण आतां दिवचलची पुलीस टीम जी आसा ती थंय आसा तांच्यांनी पंचनामो केल्लो आसा. तशेंच फॉरेन्सीक टीम जी आसा ती येवन तेंच्यांनी जे पुरावे आसा ते गोळा केल्ले आसा. हेच्या फुडें कळटलें की हो खुनाचो प्रकार आनी कितें तो हेच्या पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत कळटलो. आतां तिची जी कूड आसा ती पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे हांगा धाडलेली आसा. हेच्या फुडें कळटलें की हो खुनूच काय आनी कितें प्रकार, कित्याक ती कितकीशीं वर्सां हांगा तेच्या बरोबर रावताली अशें कळ्ळां आनी हांगा दिवचल शहरान मेळटा त्या जाग्यांचेर ती रावताली आनी तेच्या उपरांत तेंचें कितें प्रकरण आसलें हें एक्झॅक्ट आमकां कळूंक ना. पूण आयज सकाळी तिची कूड सापडल्या तेच्या वयल्यान जो तिच्या बरोबर आसतालो तेका दिवचल पुलिसांनी डिटेन केल्लो आसा. The incident comes amid growing public concern over law and order in Goa, with residents pointing to a spate of crimes that have raised questions about safety, especially in residential areas. As forensic analysis continues and questioning of the detained suspect goes on, the case has once again put the spotlight on crime control and safety in Goa. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.